विषय जो आसा तो आयच्या दिसाचे महत्व आणि राजभाषा दीस हाची थोडीशी माहिती, कारण हो विषय निरजा कडेन उलयतना खुबशी खोलायेन चर्चा झाली आणि तातूंतल्यान तो हांवें वेचून काढलो, कारण इतिहास हो जो विषय आसा तो आयकपाक तसो सदांच रटाळ आनी बोरिंगूच दिसता, पूण तो शिकपाक जाय हांव ह्या मताचो. आणि खास करून आयता बद्दल जी चर्चा झाली ती चर्चा चलता आसतना जे प्रश्न आयले त्या प्रश्नांक धरून काय मुद्दे तकलेन आयले ज्यो म्हाका दिसता बद्दल जर ऑडियन्सा मदीं जर मायक जर दिल्लो जाल्यार हांव त्यो जापो दिवपाचो प्रयत्न करता, पूण आतां नाका त्या गजाली खातीर वेळ ना. पूण हांगासर सगळ्यांत पयली गजाल म्हाका आपयला हाच्या खातीर हांव आयोजकांचो उपकारी आसा. आणि हो जो विषय आसा त्या संदर्भातल्यान म्हाका दिसता व्हडा एका स्तराचेर जागृकताय जावपाक जाय, कारण हो जर स्वाभिमानाचो मुद्दो आयलो, स्वाभिमान केन्ना येता? इतिहास खबर आसता तेंकां स्वाभिमान आसता, इतिहास जर खबरूच ना स्वाभिमान खंयच्यान येतलो? सो पयली गजाल इतिहास खबर आसपाक जाय. आतां हांगासर हांव इतिहास म्हणटा तेन्ना वर्सां मनशांचीं नांवां हेजो एक व्हडलो क्रम आसता, जाता तितल्या कमी वेळान ते बसोवपाचो प्रयत्न करता, कारण वेळ जो म्हाका दिला तो 30 ते 35 मिनटां म्हणला, सो तितल्या भितर बसोवपाचो प्रयत्न करता, कारण विषय बरोच व्हडलो आसा. हांवें फक्त एकूच विशय घेतला तो राजभाषा कशी जाली. कळ्ळें? ताच्या पयली जर कोंकणी संदर्भातल्यान जर आमकां जर आनीक जर माहिती जाय आमी कोंकणीचो इतिहास आसूं शकता. फाटल्या 1.5 हजार वर्सांचो बरोच व्हडलो इतिहास आसा. पुर्तुगेज येवच्या पयलींचो इतिहास आसा, ताचे पुरावे आसात. पुर्तुगेज आयल्या उपरांतचो इतिहास आसा. पुर्तुगेज गेल्या उपरांत 1961 उपरांत कोंकणी साहित्य, कोंकणी भाशा, कोंकणी समाज हो जो पुराय गुजरात धरून तो दमन दीव मेरेन ते सकल केरळ मेरेन कोची मेरेन जो पसरला, ह्या एकूण कोंकणी भाशीक समाजाचो इतिहास जो आसा हो भयंकर व्हडलो आसा. हाजेर परत फुडें केन्नाय संद मेळ्यार मुजरत म्हाका उलोवपाक आवडटलें, पूण हांगासर सद्याक आतां हांव ओपिनियन पोलाच्या उपरांत, गोंय मेगळीक जाली ओपिनियन पोलाच्या उपरांत साहित्य अकादमीची मान्यताय आनी तेज्या उपरांत जाली ती कोंकणी गोंयची राजभास. ह्या राजभास ह्या म्हत्वाच्या विशयाचेर थोडीशी तुमकां म्हायती दिता. सगळ्यांत पयली गजाल राजभाषा म्हणजे कितें, हाजेर एक बरो आमकां संदर्भ मेळटा. तो संदर्भ असो, पयली गजाल हांगा स्पश्ट करता, डॉक्टर हनुमंत चपडेकार हांची PhD थिसीस आसा, तांच्या परवानगेन हांवें तांचेच कांय विशय हांगासर हाडल्या, कारण कालूच म्हाका सांगल्या कारणान तितली म्हाका तयारी करपाक मेळना आनी दिसाचे जावपाचे आशिल्ले म्हणून हांवें PPT केली ना, नाल्यार PPT करता आशिल्लो. पूण थोडेशे कांय म्हत्वाचे मुद्दे तांच्या परवानगेन हांवें हांगासर हाडल्या. तशेंच पुंडलीक बाब नायक हांच्याय बी मदतीन तांकां हे सगळे संदर्भ फावो जाल्या. फाटल्या 10 वर्सां जातली तांच्या PhD घातला, सो तातूंत हे सगळें आयलां. तांच्या संदर्भातल्यान हांवें उलयतां. सगळ्यांत पयली गजाल, उदयबाब भेंब्रे हांणी एक बरी सुंदर व्याख्या केल्या जी मराठीन केल्ली ताणी त्या काळार, ती तुमकां वाचून दाखयता. राजकारभाराची भाशा ठरविणे हा राजभाषा कायद्याचा मुख्य हेतू असतो. त्या कायद्याचे महत्व तेवढेच असते असे मात्र नव्हे. राजभाषा कायदा ठरवताना तो कायदा राज्याची अथवा संघ प्रदेशाची भाषिक अस्मिता शब्दविणे जाहीर करतो. महाराष्ट्राची भाषा मराठी आहे, यावरून महाराष्ट्र हे मराठी राज्य ठरते. कर्नाटकाची भाषा कन्नड असल्यामुळे ते कन्नड राज्य ठरते, तर तामिळनाडूची भाषा तमिळ असल्या कारणाने ते तमिळ राज्य ठरते. तोच निकष गोमंतकाला लावल्यानंतर राजभाषा कायद्याच्या आधारे गोमंतक हे कोकणी राज्य ठरते. म्हणूनच एका अर्थाने राजभाषा कायदा हा एखाद्या राज्याच्या अथवा संघ प्रदेशाच्या भाषिक अस्मितेचा राजदंड ठरतो. हे राजदंड हे उतर खूप महत्वाचे असा. राजदंड म्हणता त्यांना जसं मापदंड असता, क्रायटेरिया म्हणता नी आम्ही, तसं हो राजदंड. राज्य ताची अस्मिता, ताची ओळख, ताचे नाव थंचल्या दर एका मनशाची अस्मिताय. तो खंयच्याय धर्म, जात, प्रांत, कात कोणी असू, पण तिची अस्मिताय जे थारायता, जी भाषा थारायता, ती तेजी राजभाषा. ती एका विशिष्ट वर्गाची, एका विशिष्ट जातीतल्या लोकांची हे हांगासर लागना. हांगासर एका प्रांतातल्या एका विशिष्ट पुराय समाजाची अस्मिताय जी थारायता ती राजभाषा थारता. ह्या परिभाषेप्रमाणे जी परिभाषा भारतातल्या सगळ्या राज्यांक लागू पडटा. सो हो जर आमी अर्थ घेऊन जर फुडें वचत जाल्यार जेन्ना आमी
राजभाषा जावपा फाटल्यान किदें परिस्थिती निर्माण जाली आनी जाका लागून राजभाषा निर्माण जावपाक एक बरें वातावरण मेळ्ळें हे पयले कांय मुद्दे आमी समजुचे पडटले. ते मुद्दे म्हणजे राजभाषा जावपाक सगळ्यां पयली गजाल गोंय मेकळें जावप ही पयली घडणूक. तेज्या फुडली घडणूक गोंयान जो जनमत कौल जालो अख्ख्या भारतांतलो जो पयलो ओपिनियन पोल जालो तो जिकप. तेज्या फुडली तिसरी गजाल तेज्या पयली गोंयान जी पयली वेंचणूक जाली 1963 वर्साक ती आनी मागीर साहित्य अकादमीची मान्यताय ह्या सगळ्यांसून जर गोंय आतां घटक राज्य जर जातलें जाल्यार गोंयाक आपली राजभास आसप हो विचार फुडें आयलो आनी त्या विचारांतल्यान राजभाषा कोंकणी जावची हो विचार फुडें आयलो. आतां ह्या विचारांत धरून एक गजाल आमकां पयली खबर आसपाक जाय ती म्हणजे 1964 धरून ते 1987 मेरेन गोंयच्या विधानसभेन लागी लागी स राजभास विधेयकां मांडलेली हेज्या बरोबर दोन खाजगी थाराव जे आसात तेवूय मांडलेले. सो ह्या सगळ्याच्या फाटबळाचेर ही चळवळ फक्त 87 सोंपली आनी त्या दिसा आमकां राजभाषा मेळ्ळी अशें जायना. ही चळवळ हो विचार जो आसा गोंयाक राजभाषा दिवपाचो हो विचार लागी लागी 1964 जल्म घेवपाक लागलेलो कारण वेगळें राज्य जर आमकां जाय जाल्यार वेगळी भाषाय बी ताका आसची पडटली. हो 64 विचार येतलो पूण तो विचार मांडटना एक आमकां गजाल खबर आसपाक जाय ही सगळींच विधेयकां कोंकणीच्या फेवरान नाशिल्लीं कोंकणीच्या वटेन नाशिल्लीं. कांय लोकांनी ही कोंकणी कोंकणी खातीर केल्ली कांय लोकांनी मराठीची मागणी करपा खातीर केल्ली कारण ज्या राज्याक गोंय घेवपाचें आशिल्लें तांचो अजेंडा वेगळो आशिल्लो. ते विस्तारवादी विचाराक लागून तांकां गोंय आख्खें जाय आशिल्लें मागीर सकयलें कारवार जाय आशिल्लें तुडलें बेळगांव जाय आशिल्लें अशा कारणाक लागून जर मराठी जर हांगा जर लायली जाल्यार राज्य सहज तांकां वचूं येतालें. पूण हांगासर एक गजाल आमकां समजुपाक जाय ती पयलें विधेयक जें आसा तें 22 जुलय 1966 ह्या वर्साक मांडलेलें दत्ताराम चोपडेकार हांणी मराठी आनी गुजराती भासांक सुवात दिवपा खातीर. दुसरें आशिल्लें तें 1982 वर्साक 31 मार्च 1982 हरक्युलम दोरादो म्हणटा ताणें फकत कोंकणीक राजभाशेची सुवात दिवपा खातीर. तिसरें आशिल्लें तें फुडलें आशिल्लें तें 26 जून डॉक्टर काशिनाथ जल्मी मराठी कोंकणी आनी गुजराती तशेंच 17 जुलय 1986 प्रताप सिंग राणे राजभास कोंकणी आनी मराठीक संरक्षण अशे तरेची ही विधेयकां आशिल्ली. आतां हेज्या बरोबर आमदार लुईझीन फालेरूच आशिल्लो ताणी बी एक खाजगी थाराव मांडलेलो. सो हांगसरल्यान हो विचार राजकीय स्तराचेर फुडें येवपाक लागलेलो. बदलच्या चर्चेक धरून एकूच मुद्दा हांगासर मातसो विशयाच्या भायर वचून परत विशयाचेर येता तो म्हणजे राजभाषा वा कोंकणीचो मोग कोंकणीतल्यान सगळो वेव्हार करप हो जो थॉट आसा पळय हांव तेका कसो पळयतां जे मेरेन भाशेक कायद्याचें संरक्षण मेळना ते मेरेन तुमी कितलेय प्रकारच्यो कार्यावळी करा धोलताशे घडया महोत्सव करा उत्सव करा संमेलनां करा ते जातले आनी वतले बद्दल कोण तर थॉट मांडलो तो की हे सगळें सादर जाता आनी लोक रोखडेच विसरून वता फुडल्या वर्सा परत आमी ते गणपती पुजलेल्या सारको सुवाळो करपाक परत येतात. पूण जे हांव तरी मानता जे ब्लॅक अँड व्हायटान येता जे कागदार येता ते उरता. सो राजभाशे संदर्भातल्यान जे आमकां प्रत्यक्षान भायल्यान दिसपाक जाय ते पयलीं कागदार येवचे पडटले. सो अशा विचारान ही चळवळ फुडें जाली. आतां राजभास आंदोलनाचो आरंभ जालो कसो हांव तरी म्हणटलो आतां मेरेन जितलो इतिहास पळयला तातूंत भारतांत वेगवेगळीं आंदोलनां जालीं पूण सगळ्या परस व्हडलेंच जर 555 दीस चलपी जर खंयचें आंदोलन जर जालां जाल्यार तें आमचें कोंकणी राजभाषा आंदोलन. हे 555 दीस चल्लें पूण तेज्या फाटल्यान तसो व्हडलो इतिहास आसा तेज्या फाटल्यान तशी येदी व्हडली चळवळ आसा कांय लोकांचें बलिदान आसा थोडे भितर फुडें वयता. पयली गजाल विधानसभेच्या पावसाळे अधिवेशनान 19 जुलय 1985 ह्या दिसा कितें जालें लुईझीन फालेरो हांणी कोंकणीक राजभाषा दर्जो दिवपाचें एक विधेयक मांडलें आनी ह्या विधेयकाक तेजी दखल घेनासतना सभाघरांतल्यान कुशीक उडयलें आनी तेन्ना गोंयचे तत्कालीन मुखेलमंत्री प्रताप सिंग राणे आशिल्ले आनी ह्या गजालीचो कोंकणी समर्थकांक भयंकर राग आयलो आनी तातूंतल्यान खास करून ताजो निशेध करपाक कोंकणीचे युवा कार्यकर्ते जे आशिल्ले तातूंत बाबली नायक हें नांव मुखार येता. हाणें कोंकणी कलाकार कोंकणी थियात्रिस्ट कोंकणी लेखक हांकां सगळ्यांक एकठांय हाडलें आनी एक मोठें पेंगड बांदलें एक चळवळ सुरू केली. कित्याक लागून कारण कोंकणीचें हें विधेयक तेंच्यांनी
मान्य करून घेऊना म्हणून आणि हांगसरल्यान ह्या चळवळीक सुरुवात झाली. आणि एक गजाल ह्या चळवळीक परत परत जायत आशिल्ली ती म्हणजे सरकाराच्या विरोधात धरणे धरप, सरकाराच्या विरोधात मोर्चा काढप, सरकाराच्या विरोधात उठाव करप, सरकाराक घेराव घालप, हे प्रकार त्या काळात जायत आशिल्ले जे हांगा आमकां जाल्ले पळोवपाक मेळटा. आता ही जी बसका आशिल्ली ही बसका हो जो मेळावो तांणी केलो पळय हो तेंच्यांनी 23 जुलय 1985 ह्या दिसा मडगांवां रजाक हॉल म्हणटा थंयसर केलो. आनी ह्या हॉलांत तेंच्यांनी कांय थाराव घेतले आनी तातूंत 57 कोंकणी समर्थकांची उपस्थिती आशिल्ली. 26 जुलयाक हेमा नायक जी कोंकणीची लेखिका आसा तिणें आपल्या चित्रंगी ह्या कार्यावळीच्या चित्रंगी ह्या माचयेच्या खाला बायलांक खास करून उलो मारलो आनी त्या माध्यमांतल्यान खुबशीं बायलां सुद्दां ह्या चळवळींत जोडलीं. आनी हांगासर एक गजाल जाली ती म्हणजे 29 जुलय 1985 ह्या दिसाक ह्या पुराय सरकाराच्या वागणुकेक सरळ विरोध जावपाक सुरवात जाली आनी हो दीस कांय लोक कोंकणी राजभाशा आंदोलनाचो जल्मदीस अशें मानतात, जाल्यार कांय लोक ताका मातसो 10 दीस पयलीं व्हरतात ज्या दिसाक त्या विधेयकाक विरोध जालो अशेंय बी मानतात. पूण फुडें तिची तारीख सारकी येतली आनी 29 जुलय 1985 ह्या दिसाक सरकाराच्या ह्या निर्णयाक विरोध करपा खातीर 2500 जाणांनी वांटो घेतलो अशी आमकां एक नोंद मेळटा. तशेंच नवे गोंय दिसाळ्यान एक नोंद मेळटा, नवे गोंय म्हणटा 4000 लोक खंय पणजे हजर आशिल्ले. सो हांगासर एक गजाल आमकां कळटा कितें की कोंकणीच्या ह्या विशयाचेर त्या काळार सुद्दां लागीं लागीं हजारांनी लोक आपल्या स्वताच्या खर्चान जितले तांकां शक्य जाता तशें येवन आपलें समर्थन तांचेर दाखयताले. आतां हेज्या बरोबर आनी एक गजाल घडली ती 30 जुलय 1985 ह्या अंकान ताणें तें स्पश्ट केलां. ह्याच विशयाक धरून कोंकणीचे जेन्ना समर्थक एक जाले तेन्ना मराठीचे समर्थक एक जाले हें जावप स्वाभावीक आशिल्लें, खास करून गोंयांत तरी त्या फाटभुंयेचेर. आनी कोंकणी जे समर्थक एक जाले तांच्यांनी एक संस्था तयार केली ती आशिल्ली कोंकणी प्रजेचो आवाज, जेका KPA अशें नांव दिलें. त्याच बरोबर मराठी जी संस्था तयार जाली तिका नांव दिलें मराठी राजभाशा प्रस्थापन समिती, MRAPRS. म्हणजे हांगासर जेन्ना कोंकणी राजभाशा करची काय मराठी राजभाशा करची हो जेन्ना विशय येयलो तेन्ना हो विशय सरळ कोंकणीच्या मुखार मराठी म्हणजे कोंकणीच्या समक्ष मराठी, कोंकणी अगेन्स्ट मराठी अशें तेका स्वरूप येयलें. हे तांच्या अभ्यासान म्हाका हांगा सरळ दिश्टी पडटा. आतां कोंकणी प्रजेचो आवाज म्हणजे कितें आनी MRAPRS म्हणजे कितें सामके थोडे भितर सांगता आनी फुडें वयता. कोंकणी प्रजेचो आवाज जी आशिल्ली वॉयस ऑफ कोंकणी पिपल वा कोंकणी प्रजेचो आवाज ह्या संघटनेची स्थापणूक जी आसा पळय ताजेर थोडोसो मतभेद उदळ म्हणला तशें. कांय लोक म्हणटा 29 जुलयाक, कांय लोक म्हणटा 10 सप्टेंबराक. ओके, आतां ही तिचे दस्तावेज पळयतकूच एक पुरावो मेळटा तो 31 ऑगस्ट जे आसा होच ताजो जल्मदीस अशें मानतात, खास करून मडगांवच्या दामोदर विद्याभवनाच्या सभाघरांत कोंकणी समर्थक जे आशिल्ले तांच्यांनी ही संस्था जल्माक घातली. तिचे फक्त 3 मुखेल जाळवणदार आशिल्ले, जातूंत पुंडलीकबाब नायक हे ताचे निमंत्रक आशिल्ले, डॉक्टर FM रिबेलो आनी दामोदर मावजो हे ताचे भांडारी म्हणून हांची निवड जाल्ली, बाकी सगळे ताचे वांगडी आशिल्ले. आतां हेच्या बरोबर आनिकूय जे वांगडी आशिल्ले ते सर्वसामान्य मनीस आशिल्लेच, पूण कोंकणीच्या समर्थकां भितर कोंकणीतले तियात्रीस आशिल्ले, कोंकणीतले कलाकार आशिल्ले, कोंकणीतले लोककलाकार आशिल्ले, कोंकणीतले लेखक आशिल्ले. ह्या नांवां भितर कांय म्हत्वाची नांवां आसा ती घेता. सर्गेस्त रविंद्र केळेकार, फेलिसियो कार्दोज, उदय भेंब्रे, लुईझीन फालेरो, तोमाझीन कार्दोज, दिलीप बोरकार, दत्ता श्रीधर नायक, एन शिवदास, जॅक पारेटो, रोज फन्स, बेर्था मिनेझीस, विठ्ठल आवंडेकर, माथानी साल्दाना. ही नांवां म्हाका दिसता आमकां नवीन नात न्ही. सो ही जी नांवां आसा ही सगळीं नांवां सगळ्या प्रकारचे भेदभाव विसरून ह्या एका माचयेच्या खाला एकठांय आयल्ले. आतां ह्या सगळ्यांचे ध्येय कितें आशिल्ले? पयलें ध्येय आशिल्ले गोंय दमण दीव संघ प्रदेशाची राजभास म्हूण कोंकणीक मान मेळचो, हे पयलें ध्येय आशिल्ले. दुसरें ध्येय कितें आशिल्ले? कोंकणी राजभाशे वरवीं गोंयाक घटक राज्याचो दर्जो फावो जावचो. तिसरें आशिल्ले भारतीय संविधानाचे 8वे वळेरेंत कोंकणी भाशेचो आस्पाव जावचो, हे ते मेरेन जावनाशिल्ले. 1992च्या उपरांत जी करन्सी आमचे कडेन छापून आयल्या मुद्दम तुमचे कडेन आसल्या काडून पळया, 6व्या क्रमांकाचेर जी मेळटा ती कोंकणी आसा. हांव खास करून केन्नाय गोंया भायर दुसऱ्या प्रदेशांनी बी पळयता थंयसर कोंकणीचो केन्नाय विशय येता, खूब लोकांक कोंकणी ही भाशा आसा म्हणून खबर ना, ही परिस्थिती आसा. म्हाका एकदां विचारलेले आसा कोंकणी बी कोही भाशा आहे काय म्हणून, आनी तेन्ना हांवें ताका जाप दिल्ली आसा करन्सी काडून पळय
सव्या क्रमांकाचेर आमी आसा, म्हणजे भारतातली एक संविधानाच्या आठव्या वळेरेन मान्य केलेली भाषा आसा. तुका जर खबर ना जाल्यार तुजें अज्ञान आसा, की आमकां तूं कांय म्हणू नाका, कळ्ळें. पूण भाशेक आमच्या मान मेळिल्लो आसा संविधानाच्या आठव्या वळेरेन, कळ्ळें. सो हांगासर ती मागणी तेन्ना आशिल्ली, मागीर ती मेळ्ळी, तेचो इतिहास वेगळो आसा. आतां हेच्या बरोबर मराठी राजभाषा प्रस्थापन समिती जी आशिल्ली पळय, ती संघटना सादारणशी 10 सप्टेंबर 1985 दिसा पणजे हांगासर आयोजीत जाल्ली. प्रतापसिंग राणे सरकाराचो विधीमंडळ गट जो आशिल्लो आनी इंदिरा काँग्रेस म्हणून जी आशिल्ली, ह्या प्रदेश समितींची जोड बसका आशिल्ली. आनी तांचो जो निर्णय आशिल्लो कोंकणीक राजभाषा करपाचो, ह्या निर्णयाक तेणी मंजुरी दिल्ली. आनी हेच्या विरोधान खंय तरी मराठीचे जे समर्थक आशिल्ले, मराठीचे जे वाचक अभ्यासक आनी मराठी मोगी जे आशिल्ले, मराठी वादी जे आशिल्ले, हे सगळे एकठांय आयले. आनी हातूंतल्यान तेंच्यांनी मरा प्रस जी आसा ती संस्था स्थापन केली. आतां हेंची भुमिका कितें आशिल्ली, ती कशी काम करतली, कितें तांची ध्येयां आसतली, ही सगळी तांच्यांनी ह्या बसकेन थारायली. ही बसका तांची 12 सप्टेंबर 1985 ह्या वर्साक फोण्या जाल्ली. तशेंच 14 सप्टेंबराक तेंची बसका म्हापशां जाल्ली. म्हणजे कल्पना करा, कोंकणीचे जे अभ्यासक आशिल्ले, कोंकणीचे जे समर्थक आशिल्ले, वा कोंकणीची जी केपीएची चळवळ चलोवपी जे लिडर आशिल्ले, तांचे हे पुराय कितें म्हणटलो, जे जे जो विरोध आशिल्लो ह्या सगळ्या खातीर, म्हाजे जो मुवमेंट चलतालो तो जितलो तीव्र आशिल्लो तितलोच तीव्र मराठी अभ्यासकांनी बी दवरलो. अशें न्ही की बाबा कोंकणीवाले फुडें गेले आनी मराठीवाले ओगी बसले, अशें कांय नाशिल्लें. दोगांयच्या मदीं तेड वाडत चल्लेले, फुडें कितले ते खंयच्या टिमशेर गेले फुडें कळटले. आतां हांगासर तेंच्यांनी कांय म्हत्वाच्या लोकांक ह्या संघटनेन घेवपाचो विचार केलो, जातूंत म्हाका कांय म्हत्वाची नांवां मेळटा. ह्या समितीचेर पांडुरंग शिरोडकर हे अध्यक्ष आशिल्ले, हे खूब नांव म्हत्वाचे आसा. शशिकांत नार्वेकार हे सरचिटणीस जाल्यार माधवराव तळावलीकार हांची भांडारी म्हणून नेमणूक जाल्ली. हांगासर एक गजाल मातशी खटकता म्हाका, ही नांवां आसा ती महाराष्ट्रांतल्यान आयिल्ली नांवां नाशिल्ली, ही नांवां मूळ कोंकणी लोकांचीच आशिल्ली. कळ्ळें, कोंकणी भाशेचो अरविल्लो इतिहास, कोंकणी भाशा काय बोली ह्या विशयाचेर केन्ना फुडें संद मेळ्यार उलोवया, शणै गोंयबाब म्हणजे कोण हाजेर केन्ना फुडें उलोवया संद मेळ्ळी जाल्यार, तो स्पश्ट जाल्यार म्हाका दिसता आमकां ही चळवळ आनी बरी समजतली. हांगासर हांव घेवन धांवता मातसो, कित्याक विशय व्हडलो आसा, टायम कमी आसा. पूण हांगा इतलेंच सांगता, ही चळवळ जी आसा ही चळवळ कोंकणी मनशाचीच कोंकणी मनशाच्या विरोधान चालू आशिल्ली, हें पळोवपाक हांगा वायट दिसता. एक समर्थक आशिल्ले कोंकणी खातीर, एक आशिल्ले कोंकणी वाठारांत, कोंकणी प्रांतांत, कोंकणी भौशीक वाठारांत जल्मल्ले लोक जे मराठी समर्थन करताले, अशा प्रकारच्या लोकांची चळवळ आशिल्ली अशें म्हणल्यार जाता. आतां हे सगळे जे जी नांवां सांगली हांवें, ह्या नांवांच्या भायर कांय आनी नांवां आशिल्लीं. जी नांवां म्हणजे मोतीलाल देसाय, उदय माड्डोळकार हे सरचिटणीस, तशेंच रमाकांत खलप मगो पक्षाचे, शशिकला काकोडकार, भाऊसाहेब बांदोडकर गोमंत पक्षाची, शिवाजी देसाय जनता पक्ष, नामदेव हरमलकार कम्युनिस्ट पक्ष, प्रल्हाद वडेर गोमंत साहित्य सेवक मंडळ, मनोहर हिरबा सरदेसाय गोमंत मराठी भाषा परिषद, चंदू कासकर मराठी पत्रकार संघ, गोपाळराव मयेकर आणि बा द सातुस्कर. ही व्हडली व्हडली नांवां येवप स्वाभावीक आशिल्ले, कारण हे लोक अशें म्हणटलो हांव बरे बरे अभ्यासक आशिल्ले. आनी जी विस्तारवादी विचारधारा आसा, ते विचारधारेचे खंय तरी हे वाहक आशिल्ले म्हणल्यार जाता. ह्या लोकांचो अभ्यास जर पळयत आमी, तेंचे कार्य जर पळयत, तर त्यांच्या कार्यांतल्यान, त्यांच्या वावरांतल्यान आमकां ही विचारधारा कितें दिश्टी पडटा. आनी हे लोक खास करून गोंयांत मराठी राजभाषा जावची हो विचाराचो प्रचार करपाक हांगा येवप सामके स्वाभावीक आशिल्ले. आतां दोनूच आंगां हांगासर अभ्यासाच्या नदरेन वांटून घातलेली आसा, की दोन आंगां हांगासर समजायता आनी मागीर निश्कर्शाचेर येता. भाशीक आंदोलनाचो पुर्वार्द पळोवया पयली. हो पुर्वार्द कसलो जाल्यार 29 जुलय 1985 ते 17 जुलय 1986, हे जे एक वर्स आसा पयले, ह्या एका वर्साचो काळ आतां थोडे भितर सांगता कितें जालें. ह्या काळान गोंयच्या राजभास आंदोलनाक लागीं लागीं 29 जुलय 1985 दिसा आरंभ जालो, ताची बुनयाद घातली, उदाहरण तुमकां सांगलां. आतां हेज्या बरोबर आनी गजाल कितें जाली, ती म्हणजे उदय म्हणला तशें हेमा नायक जी आसा, तिणें पुराय बायलांची जी जो सपोर्ट जाय आशिल्लो, जी मदत जाय आशिल्ली, ती तिणें ह्या पुराय आंदोलनाक मेळून दिली. आतां दुसरे सुवातेर आनी गजाल कितें घडली गोंयांत, ती म्हणजे 31 ऑगस्ट 1985 ह्या दिसाक गोंयांत उदय म्हणला तशें केपीएस स्थापन जाली. ही हो पुर्वार्दांतलो म्हत्वाचो एक पांवडो आसा. तेज्याच बरोबर आनी गजाल आसा ती, राजभास आंदोलन जेन्ना नेट धरपाक लागलें पळय, तेन्ना
16 सप्टेंबराक मरा प्रसा संघटनेची स्थापणूक झाली. तसेच इंदिरा काँग्रेस ह्यांच्यानी राजभाषेविषयी मगो पक्ष, भाऊसाहेब बांदोडकर गोमंतक पक्ष, गोमंतक मराठी भाषा परिषद आणि हेर मराठी संघटना ज्या आशिल्ल्यो त्यो हांगासर विरोध करपाक लागल्यो. व विरोध जो आसा तो आमकां पयल्या अर्दान खूब पळोवपाक मेळटा. कारण एक गजाल जाली कितें, प्रताप सिंग राणे जो आशिल्लो ताणें सुरवातेक विरोध केल्लो खरो, पूण ताजेर जेन्ना केपीएचो प्रेशर येवपाक लागलो त्या प्रेशरान ताणें खंय तरी कोंकणीक सपोर्ट करपाक सुरवात केल्ली आसा. आणि मराठीचे समर्थक आशिल्ले तांची जी हे येताली, तांची जी निवेदनां येताली ती तो कुशीक दवरपाक लागलो. हातूंतल्यान हे आंदोलन हांगासर बरें तीव्र जावपाक लागलेलें. आणि परत बदल म्हणला तशें हडताळ जावप, मोर्चे येवप वा मंत्र्यांक घेराव घालप हे प्रकार हांगासर परत जाल्ले पळोवपाक मेळटा. हाच्याच बरोबर आतां आनी एक गजाल पळोवपाक मेळटा ती खास करून ही नोंद घेवपा सारखी गजाल, खास करून पेडणे जे आसा, दिवचल जे आसा, साखळे आसा, बिचोले आसा, हे जे वाठार आसा पळय ह्या वाठारांतल्यान खास करून मराठी समर्थकांचो आंकडो चड येतालो. जो ओपिनियन पोलाच्या वेळार सुद्दां आमकां दिश्टी पडटा. ओपिनियन पोलात तुमी जर वोटींग काडून पळयत न्ही थंय तशेंच पळोवपाक मेळटा. चड वोटींग जें जाल्लें मराठी खातीर वा महाराष्ट्रा खातीर ते त्या प्रांतांत जाल्लें. बाकी सगळें जे गोंया खातीर जे चड जाल्ले पळय गोंय जिखोवपाक ते सकल्यान जाल्लें. खास करून साश्ट पाडदेस तिसवाडे सकले जे वाठार आसा पळय आमचे थंयच्यान जाल्लें. हांगासर मराठी राजभाषा करची म्हणून सुद्दां हजारांनी लोक जे पणजे वयताले, हांगा नोंद आसा 30,000 लोक सुद्दां वचून खंय पणजे मराठी समर्थना खातीर तेंच्यांनी आपलें शक्तीबळ दाखयल्लें आसा. सो अशी परिस्थिती आशिल्ली तेन्ना की मराठीच्या हाजेर मे बी ताका धार्मीक कारण आसतलें. पयलीं पासून धर्माची भाशा म्हणून ती कोंकण प्रांतांत घोळत आसा न्ही. सो धर्माच्या भावनेक लागून खंय तरी मराठी कडेन आमचे कडेन कोंकणी समाज जोडलेलो पळोवपाक मेळटा. ते वायट न्ही, पूण हातूंतल्यान तुजी भाषाच ती अशें म्हणप हे तत्व हे लॉजीक चुकीचें आसा. सो तेजे फुडें वचून सगळेच मुद्दे घेना हांव, खूब वर्सां आयल्या तातूंत ही शक्ती प्रदर्शनां जाल्ल्याचो आमकां मुद्दो मेळटा. तशेंच ह्या संदर्भांतल्यान कोंकणी मनीस जे आसा, कोंकणीचे समर्थक जे आसा तेवूय बी खंयच वगी रावले ना. खास करून मडगांवच्या लोहिया मैदानाचेर केपीए पुरस्कृत लुईझीन फालेरो संयोजीत व्हड मोर्चा 10/11/85 पणजेच्या आझाद मैदाना वयलो केपीएचो जाहीर मेळावो, मडगांवच्या लोहिया मैदाना वयली मरा प्रसची जाहीर सभा, तशेंच मरा प्रसचे फोणे बंद पुंडलीक नायकाच्या छापखान्याचेर हल्लो, असले प्रकार जाल्ले. आनी जाला, हांव रवींद्र केळेकाराच्या घरांत तो आसतना खूब फावटी येयला गेला. हो इतिहास ताणें म्हाका सांगला की मराठी समर्थक खंय घरांचेर फातर सुद्दां मारताले येवन. अशी परिस्थिती ह्या लोकांनी पळयली, म्हणजे कोंकणी राजभाषा दिश्टीच जावना मार खावन जाल्या घरांचे आनी छापखान्याचेर फातर खावन जाल्या. म्हणजे कल्पना करा, तुझ्या वाठारांत तुजे भाशे खातीर तूं झगडटा आनी कोण तरी येवन तुज्या छापखान्याचेर कोंकणीतल्यान छापता म्हणून, कोंकणीतल्यान बरयता म्हणून, कोंकणीतल्यान वेव्हार करता म्हणून फातर मारता ते बंद जावचे म्हणून. म्हणजे अशा प्रकारची परिस्थिती कोंकणीच्या ह्या जावन गेल्ल्या सगळ्या आमच्या आंदोलकांनी, जे आंदोलनकारी जावन गेले त्यांच्यानी पळयल्या. आता आनी गजाल हांगा सांगता, ह्याच काळान आनी गजाल घडली राजकीय पांवड्यार, ती म्हणजे खास करून मरा प्रसाचे वांगडी, केपीएचे वांगडी आनी त्या काळावयल्या गोंयच्या सरकारांतले वांगडी ह्या सगळ्यांची शिश्टमंडळां परत परत दिल्ली वचप होय प्रकार खूब व्हडा प्रमाणांत जातालो. शिश्टमंडळां गोंयच्यान दिल्ली वयताली आनी दिल्लीच्या सरकाराक परत परत विनयताली की आमची केस कशी आसा, आमकां कोंकणी गोंयची राजभास जाल्ली जाय कारण गोंय वेगळें राज्य आसा, गोंयची अस्मिताय वेगळी आसा. ह्या बळाचेर ही शिश्टमंडळां वचून निवेदन पेटयताली. आतां पुरवार्धाचो दुसरो जो वांटो आसा तितून एक ल्हानशी गजाल म्हाका मुद्दम हांगा सांगची दिसता. कोंकणीतले खास करून आयज कांय लोक जे जेंका आमी सिनियर लेखक वा कार्यकर्ते मानतात त्या लोकांनी कांय बऱ्यो गजाली केल्ल्यो आसा. त्यो अश्यो, 17 जानेवारी 86 ह्या दिसाक कोंकणी गोंयची राजभास जावची म्हणून मागणी घेवन दिलीप बोरकार, दत्ता श्रीधर नायक आनी डॉमनीक डिनीस हांणी पणजेच्या आझाद मैदानाचेर आमरण उपोशण केलें. हे उपोशण करता करता साखळी उपोशणान बदल्ले आनी 67 दीस हे उपोशण चल्ले, 67 डेज हे उपोशण चल्ले. हांवें तरी म्हाका याद जाता फाटलो जो आतां 61 उपरांतचो जो गोंयचो इतिहास पळयला ह्या इतल्या इतिहासान आयज मेरेन अशें आमरण उपोशण मागीर तशें कोणें केल्लें पळोवंक ना. पूण ते भाशे खातीर आमचे कडेन जाला. म्हणजे राजभास जावपा फाटल्यान उदळ म्हणलें आमी लोकांनी मार खाल्ला एक गजाल, उपोशणांय केल्या. ही आमी याद दवरपाक जाय. ताचेच बरोबर आनी गजाल पळोवपाक मेळटा, घेराव, मोर्चे, बसका
ह्यो ज्यो गजाली आसात ज्यो डेमोक्रेसीन करतात आमी ह्योय चालू आशिल्ल्यो. तशेंच जे कोंकणी अखिल भारतीय कोंकणी अधिवेशन जाता आनी जे अखिल भारतीय कोंकणी परिशद जाता आमची जी आयज मेरेन फाटल्या 1939 वर्साच्यान सुरू जी चलता आमचे कडेन कोंकणींतल्यान तिच्या माचये वयल्यान गोंयचे 300 प्रतिनिधी केरळाक गेले आनी थंय वचून सुद्दां परिशदेच्या माचये वयल्यान कोंकणी प्रतिनिधींनी कोंकणी राजभास जावची ही मागणी त्या परिशदेच्या माचये वयल्यान केल्ली आसा. जातून खास करून अनेकांक घडणूक मेळटा. गोंयच्यो कदंबा बसी जळोवपाचो आनी कदंबा बसी बंद उडोवपाचो एक प्रकार आमकां जाल्लो पळोवपाक मेळटा. जातून आमकां आक्षीचो एक आरोपी रोमाल्डो पेरेरा, हिलारियो पेरेरा आनी जोझफ गोन्साल्वीस ह्या तरणाट्यांक आमकां अटक जाल्ली पळोवपाक मेळटा. म्हणजे गोंय आनी गोंयची अस्मिताय राखपाक, कोंकणी भाशेचे अस्तित्व राखपाक तरणाट्यांनी बसी सुद्दां फोडपाचो प्रकार केल्लो पळोवपाक मेळटा. म्हणजे सरकारा मेरेन जर आवाज पावना, तो आवाज पावोवपा खातीर बसी आळप आनी कदंबाच्यो बसी जळोवप आनी फोडप हो प्रकार हांगा गोंयांत चाललो पळोवपाक मेळटा, जो आक्षेच्या ह्या तरणाट्यांनी केला. आतां अशा प्रकाराची जाळपोळ जातकच हें सगळें जें चलतालें, हो जो मुवमेंट चलतालो वो आतां मेरेन कोंकणीच्या समर्थकांच्या हातीन आशिल्लो, आतां तो मुवमेंट पॉलिटिशनांच्या हाती कडेन पावलो. खास करून तेन्नाचे जे पॉलिटिशन्स आसा तेंची नांवां सांगता, जातूंत आमकां लुईझीन फालेरो, विल्फ्रेड डिसोझा, चर्चिल आलेमांव, विक्टोरिया फेर्नांडीस, हरकुलान दोरादो, सायमन कायरो, ज्योती सरमळकार, मोती देसाय, एंथनी आफोन्सो ह्या लोकांनी ह्या आंदोलनाची सुत्रां सवका सवका आपल्या हातीन घेतलेली पळोवपाक मेळटा. आनी हातूंतल्यान ताका एक वेगळें बळगें मेळ्ळें, कारण निमाणे आतां मेरेन राजकीय आवारान हे आंदोलन येवं नाशिल्लें, आतां ते राजकीय आवारान येवपाक पावले. आतां हेज्या बरोबर आमकां आनी गजाल मेळटा ती, तेन्नाचे मुखेलमंत्री प्रताप सिंग राणे हे कला अकादमीन एका कार्यावळीक आयिल्ले आनी ते कार्यावळीक येल्ले कडेन दत्ता नायक, अरविंद वाज, इवो नोरोना, फ्रांसिस ग्रासियस, जयपाल भोसले, विक्टोरिया फेर्नांडीस, अरुण साकरदांडे अशा लोकांनी खंय तरी कला अकादमीन तो प्रोग्राम चलतालो थंय वचून त्या प्रोग्रामान थोडोसो भंग घातलो आनी आपलो आवाज कोणाकूच दुखयनासतना तेन्नाच्या मुखेलमंत्र्या मेरेन पावोवपाचो प्रयत्न केलो. सो अशा प्रकारची घडणूक घडल्या. आतां हें चलतना मराठीवादी ओगी नाशिल्ले, गोंयांत मराठीचेंय बीन आंदोलन तितलेंच तीव्र जावपाक पावलें आनी आतां खरेंच मराठी महाराष्ट्रांतले जे बरे बरे जे वावुरपी आशिल्ले मराठीचे अभ्यासक ते गोंयांत येयले. जातूंत खास करून दिवचल शारांत एक मोठी सभा जाली आनी हातूंत मराठी प्रेमी जे आशिल्ले तेंच्यांनी मोठें संमेलन केलें. तातूंत नारायण आठवले हो गोमंतकाचो तेन्नाचो संपादक आशिल्लो, तशेंच पांडुरंग शिरोडकार हे मुखेल सोयरे सुभाष भेंडे म्हणटा ते हाजेर आशिल्ले आनी अशा प्रकारच्या राजकीय आमच्या राजभाषा विधेयकाक तेंच्यांनी मराठी खातीर डिमांड केली. म्हणजे हांगासर एक गजाल कितें कळटा, जितले कोंकणीवाद कोंकणीचे समर्थक तीव्र जायत वयताले तितलेच मराठीचे बी समर्थक तीव्र जायत वयताले. हें खूब म्हत्वाचें आसा. अशें न्ही की बाबा कोंकणीवाले एक आपले तरेन चळवळ करता म्हणून मराठीवाले ओके बसले, अशें ना, आमचें राज्य व्हडलें आसा आमी हांकां काबीज करतले अशें न्ही. कारण तांकां खबर आशिल्ली कोंकणीची जी दिका आसा, कोंकणीची जी चळवळ आसा ती एका प्रशासकीय अशा पद्दतीन आनी एका डेमोक्रेटीक पद्दतीन फुडें वयता म्हणून ते जाणा आशिल्ले. आतां आनी एक मुद्दो घेता, खास करून प्रताप सिंग राणे जे आशिल्ले पळय तांणी एक गजाल केली. तांकां 14 जुलयाक प्रताप सिंग राणे हांकां घेराव घालपा खातीर सचिवालयांत घुसपाक सोदपी 125 मराठी प्रेमी जे आसा तांकां अटक जाली आनी तातूंत खास करून तांचें नेतृत्व करपी शशिकला काकोडकर, रवी नायक आनी श्रीकांत मळीक हे आशिल्ले. पूण हेच्या बरोबर आनी गजाल आमकां याद दवरपाक जाय ती म्हणजे इंदिरा काँग्रेस म्हणून जी पार्टी आशिल्ली तिच्याय कांय आमदारांनी हांकां सपोर्ट केल्लो. तितूंत तेंची नांवां आसा वासुदेव पायक गांवकार, सुभाष शिरोडकार, चंद्रकांत वेरेकार, पांडू वासू नायक, जीवनभाई प्रभाकर, सामजीभाई सोळंकी, संगीता परब, शंभू भाऊ बांदेकार ह्या आमदाराचोय बी आस्पाव जाता. म्हणजे हांगासर आमकां एक गजाल कळटा कितें, त्या काळार खास करून हे जे इंदिरा काँग्रेस जी पार्टी आसा तेय बी आमकां खंय तरी मराठीच्या समर्थकां बरोबर वांगडा गेल्ले पळोवपाक मेळटा. आतां आनी गजाल हांगा ल्हानशी सांगता ती म्हणजे तो मुद्दम एक्चुली तसो डिलीट जायना पूण मुद्दम घेता हांव. खंय तरी न्ही क्रिस्तांव समाजातले क्रिस्तांव धर्मातले जे
आमदार आशिल्ले ते फक्त कोंकणी वटेन आसा आनी हिंदू मेजॉरिटी जे आमदार आशिल्ले ते मराठी वटेन आसा म्हणजे मराठी हिंदूंची वा कोंकण्यांची आनी कोंकणी जी आसा ती कोणाची गोंयच्या क्रिस्तांवांची हो एक खंय तरी गैरसमज मुद्दम निर्माण करपाचोय बी प्रयत्न जाल्लो आसा कित्याक लागून फकत कोंकणी मराठीची जी चळवळ चलल्या ती फोडपा खातीर सो असो एक प्रकार हांगा जाल्लो पळोवपाक मेळटा आतां हेज्या बरोबर आनी एक ल्हानसो मुद्दा हांगा स्पश्ट करता तो म्हणजे जो उत्तरार्ध आसा ज्या हातून ज्या काळान आंदोलन जे आसा ते भयंकर तीव्र जायत गेले आनी तो काळ म्हणजे 18 जुलै 1986 ते 4 फेब्रुवारी म्हणजे आयचो दीस 4 फेब्रुवारी 1987 ह्या एका वर्साचो काळ म्हणजे पयलो जो काळ आशिल्लो पळय तो लागीं लागीं थोडो आशिल्लो दुसरे जे आंदोलन चल्ले ते लागीं लागीं 202 दीस चल्ले दुसऱ्या अर्धान जे चल्ले ते हे फक्त अभ्यासाच्या नदरेंतल्यान डिव्हिजन केल्ले आसा पुराय इतिहास तो एकाच काळाचो आसा ओके आता हांगासर एक गजाल झाली कितें हांगासर एक गजाल झाली ती म्हणजे 17 जुलै 1986 ह्या दिसा विधानसभेन आमच्या सरकारी विधेयकान कोंकणी मराठी अशे दोनूय गटाकडच्यान सरकाराक विरोध जावपाक लागलो कारण एक विधेयक आयल्ले जातून कितें म्हणलेले कोंकणीक राजभाशेचो दर्जो आनी मराठीक फक्त संरक्षण आतां संरक्षण म्हणलें पळय हातूंतल्यान मराठी प्रेमी जे आशिल्ले पळय ते चाळवले तांकां संरक्षण नाका आशिल्ले तांकां समान दर्जो जाय आशिल्लो कांय थोडेच मुद्दे घेता कारण विषय खूब व्हडलो आसा तो जस्ट थोडी उदाहरणां घेता आतां जशें आंदोलन फुडें वयतालें पळय तेन्ना आनी गजाल जाली ती कोंकणी आनी मराठी समर्थकांनी कांय तंत्रां वापरलीं आतां मेन तुमकां सांगलेलें हांवें हडताल केले वा खंय तरी मोर्चे केले वा बसी फोडल्यो आतां आनी एका तत्वाचेर चर्चा पुराय मुवमेंट फुडें वचपाक लागलो आनी तो मुवमेंट कसो भजनां जीं आसा त्या भजनाच्या माध्यमांतल्यान कोंकणीचो प्रचार करपाक लागले दिंडी ज्यो आसतात ते दिंडीच्या माध्यमांतल्यान कोंकणीचो प्रचार करपाक लागले नाटकां तियात्रां ह्या माध्यमांतल्यान कोंकणीचो प्रचारूय बी त्या काळार जावपाक लागलो म्हणजे हांगा एक गजाल कळटा आमकां कोणेच आपली कसोटी सोडली ना म्हणजे कलाकार जे आशिल्ले ते कलेच्या माध्यमांतल्यान कोंकणीचो प्रचार करपाक लागले जे नाटककार आशिल्ले वा जे तियात्रीस आशिल्ले ते आपल्या सादरीकरणांतल्यान कोंकणी खातीर प्रचार करपाक लागले हो एक हांगा मुद्दो खूब म्हत्वाचो दिश्टी पडटा आतां आनी गजाल हांगा सांगची दिश्टी पडटा ती ज्या ज्या जाग्यार खास करून उत्सव जाताले त्या उत्सवांनी सुद्दां वचून कोंकणी कला कोंकणीचे जे समर्थक आशिल्ले ते कोंकणीचो प्रचार करताले आनीक मुद्दो घेता हांगासर ल्हानसो 19 डिसेंबर ते 4 फेब्रुवारी सामको निमाणो पांवड्यार येता ऑलमोस्ट देवळी म्हजो सोपत आयला निमाणोचो पांवडो आशिल्लो ह्या पांवड्यार कितें घडलें जाल्यार राजभाशा आंदोलनाच्या ह्या उत्तरार्धान ह्या सामक्या निमाण्या पांवड्यान खास करून 19 डिसेंबर ते 4 फेब्रुवारी पयली एक घडणूक घडली पुराय गोंयांत कोंकणी समर्थकांनी रस्ते आडायले ही घडणूक भयंकर सिरियस आशिल्ली ती बदलची उदक तुमकां म्हणलां तशी निवेदनां भेटोवप वा दिल्ली शिश्टमंडळां व्हरप हेच पण चालू आशिल्लें पूण हांगा जी घडणूक घडली पळय ही घडणूक हांव म्हणटलो गोंयच्या आनी कोंकणीच्या इतिहासान सामकी याद दवरपा सारखी आनी ती घडणूक कशी आशिल्ली सरकारी मालमत्ता काबार करप जाळपोळ करप घडये हांगासर त्या काळांतली कोणी जर जाणटी आसल्यार तांकां खबर आसतली त्या काळार वातावरण कितें जाल्लें तें जाळपोळ करप सगळो सरकारी मालमत्ता तोडप फोडप हो प्रकार जालो आनी हाका लागून न्ही CRP जे सैनीक आसा ते गोंयांत हाडचे पडले आनी तेंचे कडल्यान मडगांवां एक तरणाटो जो आसा तो तरणाटो तुबकाच्या फारान मेलो ताचें नांव आशिल्लें फ्लावियन वाज आतां फ्लावियन वाज मेलो पळय तेन्ना ह्या पुराय आंदोलनाक एक भयंकर गंभीर स्वरूप आयलें ताणें मुद्दम मारूं ना तेका पूण जे तरेन थंयसर जी परिस्थिती आशिल्ली तांच्या हातीन ताचो जीव गेलो तेका मारलो म्हणचो ना ताचो जीव गेलो आतां ताचो जीव गेलो पळय तेन्ना आनीकूय वातावरण भयंकर तापलें आनी तेका धरून आनी एक दुसरी घडणूक घडली नेवरे आनी डोंगरी जे आसा पळय थंयसरल्या कांय तरणाट्यांनी आक्षेकार आनी नेवरे दोंगरेकार
अशे दोन गट आमकां मेळटा. ह्या गटांतल्या लोकांनी कितें केलें, थंयसर रस्ते आडावप, मराठी गटाच्या लोकां बरोबर वादावादी करप असले प्रकार केले, आनी ह्या वादावादींतल्यान थंयसर थोडोसो फारपेट जालो, लोकांचेर गुळयो मारल्यो. आनी तातूंत कामिल गोन्साल्वीस, इनासियो गोन्साल्वीस, सुकोर कॅजिटन डायस, मॅथ्यू ग्रासियन जॉन, जॉन फेराव, आवेलीन ऑफोन्सो अशा 21 ते 35 पिरायेंतल्या स जाणांचो आनी वदळ सांगला तो सात, अशा सात तरणाट्यांचो जीव गेलो. म्हणजे म्हाका दिसता भाशे खातीर अशे तरेन जीव वगडायल्लें आंदोलन म्हाका दिसता भारतांत सोदचें पडटलें खंय जालां काय म्हणून. सो अशा प्रकारच्या गंभीर स्वरुपान हे आंदोलन आतां सामकें तीव्र जावपाक लागलें, जातूंत गोंयच्या सात तरणाट्यांनी जीव वगडायलो. आतां ह्या दोन घडणुकांतल्यान एक वातावरण तयार केलें, खास करून जे पॉलिटिकल मायंडेड लोक आहेत त्यांनी वातावरण तयार केलें. तें वातावरण अशा प्रकारचें की हे आंदोलन जे आसा ते फक्त हिंदूंचे, ते क्रिस्तावांचे न्ही, आनी जे कितें चल्लां ते क्रिस्तावांक चेप्पा खातीर चल्लां. अशा प्रकारचे हिंदू क्रिस्तावांचो तेढ निर्माण करपाचे वातावरण तयार केले, जे चुकीचे आशिल्ले. मागीर केपीएच्या वांगड्यांनी सरळ राज्यपालाक वचून निवेदन भेटोवन सांगले, आमचे आंदोलन हे भाशे खातीर आसा, समाजांत धार्मीक तेढ निर्माण करपा खातीर ना. सो हांगसर ह्या पुराय आंदोलनाची जी धार्मीक तेढा खातीर जी तीव्रताय तयार जाली ती सवका सवका कमी जाली. आता हेच्या बरोबर निमाणे कडेन जी शिष्टमंडळां दिल्लीक गेली त्या शिष्टमंडळाच्या संदर्भातल्यान निमाणो मुद्दो सांगता, म्हजो विषय सोपयता. तो म्हणजे आता गोयची राजकीय आणि समाजिक स्थिती जी असा पळय ती जाग्यार घालपाक दिल्लीच्यान काय मंत्री येवचे पडले, जातून खास करून इंदिरा काँग्रेसीचे सरचिटणीस त्यांनाचे आर एल भाटिया आणि केंद्रीय घरराज्य मंत्री चिंतामणी पाणीग्रही हांणी बीन गोंयांत येवन दोनी जे ग्रुप आशिल्ले तांकां थंड करपाचो प्रयत्न केलो. पक्षाचे अधिकारी आमदार केपीए मराप्रस स्वातंत्र्य सैनीक संघटना आणि हेंची शिष्टमंडळान तिणें भेट घेतली, आणि ही भेट घेतकूच त्यांच्यांनी तांचो प्रश्न जो असतो सोडोवपाचो प्रयत्न केलो. आणि हाका धरून 25 जानेवारी 87 ह्या दिसा राजभास विधेयकाचेर काँग्रेसीच्या कांय फुडाऱ्या कडेन चर्चा करपाक तांणी सुरवात केली, आणि प्रतापसिंग राणे त्यांचे मुखेलमंत्री आणि विरोधी पक्ष फुडारी रमाकांत खलप, तशेंच विधानसभेचे सभापती दयानंद नार्वेकार आणि गोवा काँग्रेसचे अध्यक्ष विल्फ्रेड डिसोझा हांका घेऊन हो विषय आता खोलायेन अभ्यास करून सोडोवपा खातीर फुडली पावलां उबारली. आनी ह्या मजगती एक गजाल जाली ती म्हणजे 31 जानेवारी 3 फेब्रुवारी मेरेन सरकाराचेर चेपण हाडून आपल्या मागण्याक मेळोवपाक त्यांच्यांनी केपी आणि मराप्रस यांच्यांनी जाहीर सभा चालूच दवरल्यो. आणि ह्या सभांचो फक्त ताणें एकूच कडल्यान प्रचार केलो ना, ही सभा गोंयभर चलताल्यो. आतां हेच्याच बरोबर निमाणे कडेन 4 फेब्रुवारी ह्या दिसाक गोंय दमण आनी दीव विधानसभेच्या एका दिसाच्या खाशेल्या अधिवेशनान ह्या कारणा खातीर ही जी परिस्थिती निर्माण झाल्या ती एकदाची आळाबंद हाडपा खातीर एका दिसाचे खाशेले अधिवेशन घेतले. आनी त्या दिसाक ह्या अधिवेशनान राजभास विधेयक क्रमांक 26/1986 हाचेर चर्चा जावन थोडीशी दुरुस्ती करून निमाणे कडेन आयचो दीस म्हणजे 4 फेब्रुवारी ह्या दिसाक हे विधेयक मान्य करून घेतले. म्हणजे हांगासर हांवें सामको हांव वेळाच्या अभावाक लागून सामको धांवला. हे आमच्या पोर्टलाचेर हे अवेलेबल आसा, पब्लीक डोमेनान ही सगळी माहिती अवेलेबल आसा, मुद्दम काढून ती वाचून पळोवची. कळ्ळें, कारण हांव चड ती नांवांनी हे घेवपाक गेलो ना, बिकॉज तो खूप खोलायेन असा विषय, पूण मुद्दम वाचचे. म्हाजो मुद्दो तो आशिल्लो फक्त आयच्या विशयाची धांवती वळख करची, आनी तातूंतल्यान इतलेंच सांगचें की राजभाशा जी आसा ती कोंकणी मनशाच्या सॅक्रिफायस ताणें जो केला, ताणें जो त्याग केला तितूंतल्यान मेळ्ळ्या. पुराय कोंकणी समाजान आपणाक कोंकणी जाय, कोंकणी आपली आपली अस्मिताय आसा हे जेन्ना एका सुरान सांगले तेन्ना ती राजभाशा जाल्या. कोंकणी मराठीची बोली न्ही जाल्यार ती स्वतंत्र भाशा आसा, आनी मराठी ही घडये कांय कामां खातीर वा कांय काळा खातीर आमचे कडेन धार्मीक कारणां लागून आयली खरी, ती परकी बी न्ही, आमचीच ना अशी न्ही, पूण ती राजभाशा न्ही हांगसरली. तितूंतल्यान आमचो वेव्हार चलना, तितल्यान आमचे सच्चे उलोवप चलना, हे सांगपा खातीर राजभाशा केली. आनी ताज्या फुडें वचून जो सात आमच्या
गोयकार भावान जो जीव वगडायलो त्या बलिदानातल्यान ही राजभाषा जाली. ओके सो हांगासर विषय हांगासर हांव सामको जो हे करता आठयता आनी ह्या समयाचेर म्हाका हांगासर आपयलो आनी हांव चडूच व्हावलो म्हणटलो मातसो कारण इतिहास जाल्ल्या कारणान म्हाका तो हे करचो पडलो मातसो मातसो सांबाळून घेवचो पडलो. तरी आसतना आयोजका कडेन हांव मना काळजांतल्यान तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी खास करून कोंकणी भाशेचो इतिहास कोंकणी संदर्भातल्यान जर अशा प्रकारची जागृकताय करपी जर तुमकां जर अशा प्रकारचे जर हे जाय कितें म्हणटा ती व्याख्यानां जाय वा अशा प्रकारची माहिती जाय ती दिवपाक सदांच उपलब्ध आसतलो अशें हांगासर उतर दिता. देव बरें करूं. गोरोवपा चड आनी चड देव बरें करूं. खुबशी आमकां माहिती मेळ्ळी जेन्ना गोरोवपा उलयतालो तेन्ना म्हाकाय तातकुल्यो जाताल्यो इतल्या खातीर की 555 दीस ही जी कोंकणीची चळवळ ताणें सांगल्या ते 555 दीस हांवूय आसलो. कित्याक पयलींच जी मिटींग जाली पणजे ते मिटींगेक आमकां अरेस्ट केले. आतां ते कशे अरेस्ट केले त्या दिसाक आमचो फामाद रेमो फेर्नांडीस आसलो आनी चडशे तियात्रिस्टूय भाव आसले तेणी आपणाची सॉंग्स म्हणपाक प्रोमिस केली आनीक म्हाका याद आसा रेमो फ्लूट घेवन येयल्लो आनी हांव ढोलकी वाजयतालो दुसरे दिसाक म्हणजे तेन्नाचो पेपर काडले जाल्यार तुमकां हेरल्डाचेर तो फोटो दिसतलो. जशें गोरोवपाबान सांगलां तशें तितूंत भितर आनीक एक मुखेल जी भुमिका तेणें घडये ताचे कडेन आसतलें पूण ती मुखेल भुमिका केल्या ह्या चळवळी भितर ती म्हणटी प्रोग्रेसीव स्टुडंट्स युनियन. प्रोग्रेसीव स्टुडंट्स युनियन नवजवान भारत सभा जी गोंयची आनीक संघर्श नाट्य मंच. संघर्श नाट्य मंचान उणेंच 400 सुमार स्ट्रीट प्ले केल्यो गोंय मोबिलायज केलें. तुमकां एकच उगडास करून दिता जशें गोरोवपाबान सांगलां तशें ही चळवळ तीव्र जाली मारपेट जाली सगळें जालें. समज कोलवासान भायर सरले जाल्यार कासावले मेरेन बशी कश्यो वयताले जाणा बशी रस्त्याचेर अश्यो करून वयताले अश्यो कारण सगळ्याक मार लागताले आनी कोंकणी एजिटेशनाच्या वेळार हे सगळे माड कातरले रस्ते ब्लॉक केले सगळो ट्रान्सपोर्ट बंद जालो आनी त्या वेळार म्हाका उगडास आसा आमी आख्खी गोंयची रेल्वे पासून बंद केली. आमकां दोन दोन तीन तीन दीस जेवण पासून मेळनासले आनी स्टुडंट्स युनियनाक जेन्ना आमी आसले तेन्ना आमकां धरून भितर उडयताले रोखडेच आमकां धरप. सो असल्यो जायत्यो गजाली घडल्यो. खरें म्हळ्यार जेन्ना गोरोवपाबाच्या तोंडांतल्यान हांव आयकतालो म्हाका कितें तरी वेगळें भोगतालें आसलो. म्हाका म्हजो बापूय हांव मडगांव आसतालो म्हजो बापूय म्हाका नेतुर्लेच्यान तांदूळ हाडून दवरतालो कित्याक आमचे कडेन आनी कांय आसनासले पेज करप आसली आनी शीत केलें जाल्यार चार अण्यांची कडी. ही परिस्थिती हे परिस्थितींतल्यान आमी कोंकणी भाशेंत वावुरल्या. खरेंच गोरोव बाब चड आनी चड देव बरें करूं हे विचार आमच्या आयच्या पिढी कडेन पावपाची गरज आसा.